मुगाड बाबडीनो मनशाचे काळीज भावणांची जोर काळजांतल्यान सगळी भावणां भायर सरतात जावं मोग जावं राग नाटकाय गोरव आनी आदी ह्या सगळ्या भावणां परस मनशाक मोग हाची अदीक गरज आनी सपूर्ण मोग देवा बगर कोणाच्यानूच आमकां सपूर्ण मोग दिवंक जायना. देव आपल्या मोगान एकवटून रावूंक आमकां सगळ्यांक आमंत्रण दिता. आदल्या काळार गो बायलांचो मोग हो एकवट सोर करता. आयच्या पयल्या वाचपान इजेकियेल प्रवादे उदेशी देव अशें म्हणटा, हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलो. हें काळीज मोगाची खुणां. मोगाळ बावणीनो देवान इज्रायल पुरशेक विचून काडली, तिचो जाय तो मोग केलो. इजिप्ताच्या गुलामपणांतली तिका सडयली, बासायल्ल्या देशाची वाटेर आसतना जेवण खाण उदक दिलें, तांचो परामोस केलो, दुस्मानां आड तांकां राखली, तांकां जैतिवंत केली. पूण ही पोरजा देवाचो मोग विसरता, कुड्या देवांक बुजता, देवा आड उलयता, प्रवाद्यांक आनी देवान आटयल्ल्या मनशाक नाकारता, पातोक आदारता. पूण आमचो देव दोयाळ मोवाळ देव आपले पुरशेक बक्षिता, जिवीत बदलूंक संदी दिता. इज्रायल पोरजा जिवीत बदलून देवाचो मोग करता. आयच्या शुभ वर्तमानांत लग्नाच्या उत्सवाची आमकां खबर मेळटा. जायती मनशां लग्न जातात, थोडी मोगान पडून, थोडी सोयरीक करून, थोड्यांक लग्न जावंक फोस करतात. पूण आमचो देव आमचेर आपलो मोग तापिना, फोस करिना. आमकां सगळ्यांक आपल्या मोगाच्या समारंभाक तो एक आमंत्रण दिता. होय म्हणोक वो ना म्हणोक आमचेर धरलोलें आसा. आयच्या शुभ वर्तमान आमकां मेळटा ह्या मनशाक राजान आपयले, एकल्यान नाकारले, दुसरोन होय म्हणलें खरें पूण सोपुर्णायेन म्हणूंक ना. थोड्यांनी सोपुर्णायेन मानून घेतलें. आमच्या बावतिस्मा दिसाक देवान हे समारंभाक आमकां आमंत्रण दिलां, आमकां न्हेसयल्यांत. आमचो जबाब कितें काय? पूर्णपणी देवाच्या उतराक होय म्हणूंक आमी सगळीं वावरुया. जो मनीस होय म्हणटा तो सगळ्या वेळार आनी सगळी सुवातीर देवाचे आसणें भोगता, देवाचो वावर फुडें व्हरता, भावार्थाचीं पावलां मारता. आमचो जबाब कितें काय? आमी होय म्हणटाव वो नाकारतांव काय? आमचेच भितर बसूया, नियाळ करुया आनी देवाच्या उल्याक जबाब दिवंक आमी सगळीं वावरुया. लिसन, लेट योर हार्ट कीप सीकिंग, लिसन टू हिज कॉन्स्टंट स्पीकिंग, लिसन टू द स्पिरिट calling you. Listen to his inspiration, listen to his invitation, listen to the Spirit calling you.
He is in the laughter of children, in the patter of the rain. Hear Him in cries of the suffering, in the mourning and their pain. Listen, let your heart keep seeking. Listen to His constant speaking. Listen to the Spirit calling you. Listen to His inspiration. Listen to His invitation. Listen to the Spirit calling you.